हैदराबाद भी आहे ना, हैदराबाद भी हमारा था, बेंगलोर चला या राजाच्या वेळी का पैसा हे सगळे तेजे स्टाफ असतात. सो एक सामाजिक कार्यकर्तो असल्या कारणान ते माझे कडेन अप्रोच जाल्ले की काही ज्यो गजाली असत म्हणजे जेन्ना तांकां अपॉइंटमेंट घेतलेली त्या अपॉइंटमेंटाच्या वेळाचेर तेंचो सॅलरी इश्यू तांकां सांगलेलो, तेंचो लीव पॉलिसी तेंची आनी इन्क्रिमेंट तेंची पॉलिसी आनी तेंचो डेजिग्नेशन. सो सॅलरीच्या हेतून चडश्यो आहात गजाली, तो DA आसा, हाऊस रेंट अलाउन्स आसा, मागीर पब्लीक हॉलिडे पेड आसतली काय आनी कितें आसतली, आनी तेंचे मंथली जी ऑफ आसता तो इश्यू आसा. मागीर ह्यो सगळ्यो गजाली क्लियरली नासल्या कारणान आनी तांकां इन्फॉर्मेशन दिनात. विचारल्याच्या टायमार सांगता हायर ऑथॉरिटी कडल्यान आमकां अप्रुवल येवपाक जाय. सो अशा वेळाचेर ते जेन्ना अप्रोच जाले तेन्ना हांवें ऑफिशियली एक लेटर तांकां दिलें की बाबा म्हाका 3 तारखेर आयज 11 वरांचेर तुमची अपॉइंटमेंट जाय आनी हे इश्यू तुमचे कडेन डिस्कस करपाक जाय. आमकां कसल्याच बाबतींत हांगा कियोस करपाचो ना किंवा रकस करपाचो ना किंवा आनी कसलोच इश्यू वाडोवन धरपाचो ना. मेन मुद्दो जो काय आसा की सॅलरी बाबा इतली तेमकां येता, DA इतलो येता, हेजेर क्लॅरिटी मेळूंक जाय. अलाउन्स कितें आसा तेजेर क्लॅरिटी मेळूंक जाय आनी ह्यो गजाल्यो तेंच्यांनी रितसर सांगपाक जाय आनी तेजी अंमलबजावणी जावपाक जाय. हो इतकोच इश्यू आसा. सो आयज आमी हांगा येयल्या उपरांत आमी जेन्ना फोन केले खंयचोच ऑफिसर असो फोन घेयना. सो आमकां दुसऱ्या नंबरा वयल्यान फोन करचो पडलो आनी जी मॅडम आसा, नांव कितें, उमेरा खान म्हणून, सो तेणी आमकां कितें सांगलें की तुमचें जे अप्रुवल आसा अपॉइंटमेंटाचें ते हायर ऑथॉरिटी कडेन धाडला आनी आपणाक खंय ताका कसलीच ऑथॉरिटी ना की सांगपाक सुद्दां म्हाका की बाबा तुजी आयज अपॉइंटमेंट ना म्हणून. सो अशें तेणें म्हाका सांगलां. ताच्या उपरांत एक अविनाश पारखे म्हणून तेंचो एक मॅनेजर आसा ताका हांवें फोन केलो. सो तेणें कितें सांगलें की ह्या सगळ्या विशयाचेर आमी फाल्यां 4 उपरांत आमी मिटींग करुया आनी डिस्कशन करुया म्हणून. सो असो विशय जाला. पूण एकंदरीत असं कळटा की बाबा हयसर हे आमचे सगळे लोकल भुरगेच आसत आनी लोकल असल्या कारणान असो त्रास कित्याक तांकां. आतां ही एक कंपनी हेंच्यांनी एक धाडस करून बाबा हांगा येवन आपणाचे विचार तेंचे कडेन मांडले. अश्यो जायत्यो कंपनी आसतल्यो ज्यो GMR कडेन अटॅच आसा आनी तांकां हरेसमेंट जाता अशें आमच्या कानारूय आयकूंक येता. सो ह्यो गजाली अश्यो जावंक जायना आनी जर जाले जाल्यार आमी थंय हक्कान आसतले, आमी जाप विचारच्या खातीर आनी ह्यो सगळ्यो सुटावे करतले. आमच्या भुरग्यांक खंय एम्प्लॉयमेंट मेळपाक जाय हो मेन मुद्दो आसा. ज्यो कितें तांत्रीक बाबी आसात, ज्यो कितें अडचणी आसात तेंच्यांनी आमकांय सांगपाचें. आमी सामाजीक कार्यकर्ते आसल्या कारणान हेंकां आमी समजूंक शकता की बाबा अशे गजाली आसात म्हणून तुमकां मातशें एकोमोडेट करपाक जाय. ते गजाली जायनात. त्या कंपनीचे हेड ऑफिस आसा पुणा, हयसर तेंची एक HR म्हणून नेमणूक केल्ली आसा, एक चेडूं आमचे पेडण्याचेच, पूण ताका कसलेच इन्स्ट्रक्शन ना अशें तेज्या बोलण्या वयल्यान आयकूंक येता. ह्या लेटराचेर कितें करप. सो HRची ड्युटी कितें ही पयली प्रत्येक जी कंपनी आसा आनी जो HR म्हणून नेमता ताका पयली सजमोवपाची गरज आसा. तांकां प्रॉपर ट्रेनिंग जाय. सो हेंच्या कडेन जशें उलयता तशेंच आयज म्हाज्या कडेन उलोवप जालें तें म्हाका आवडोंक ना. कारण एक रिस्पॉन्सिबल पोस्टा वयल्यान जेन्ना एका रिस्पॉन्सिबल मनशा कडेन उलयता त्या वेळाचेर त्यांनी त्या रिस्पेक्टान त्या भाशेनूच उलोवपाची गरज आसा. सो अशें म्हाका सांगूशें दिसता की जी CLRची HR आसा आनी जो हायर ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी प्रॉपर इन्स्ट्रक्शन दिवचे HRक आनी ज्या वेळाचेर अशी लेटरां कोणाची जावं. आयज हांवें सामाजीक कार्यकर्तो म्हणून दिलो, फाल्यां सकाळी आनी खंयचो सामाजीक कार्यकर्तो दितलो, पूण तांकां एक नैतीक जबाबदारी आसा की बाबा आयज तुमची अपॉइंटमेंट जावंक ना, आमकां अप्रुवल येवंक ना, ही गजाल सांगपाक जाय तेंच्यांनी. हर एक डिपार्टमेंटान सांगली वयता की बाबा आमकां अपॉइंटमेंट जाय, आयज तुमची अपॉइंटमेंट जावची ना सर, फाल्यां तुमकां आमी कळयता म्हणून. हेच्या खातीर वयर हायर ऑथॉरिटी कडल्यान इन्स्ट्रक्शन जाय. हे आमकां खंय तरी एक हास्यास्पद गजाल दिसता. आनी ह्यो गजाली आसात ह्यो फाल्यां आमी तेंच्या पर्यंत डिस्कस करतले. तेज्या उपरांत पुन्हा आमी प्रेस घेवन हांव ते सांगतलो सगळ्यांक की बाबा कितें कितें डिस्कस जालां तें. आनी जर हो सुटावो ह्या कंपनी कडेन जायना जाल्यार GMR कडेन आमी वचपाची तयारी केल्ली आसा. कारण GMR हो
हेड आसा हयसरलो सबंद जेका सरकारान हो एअरपोर्ट जो आसा हो लिजार दिला 60 वर्सां खातीर आणि GMRच्या अंडर ह्यो सबसिडियरी कंपनी एंगेज केले की बाबा मेंटेनन्स कोण करतली अमकी कंपनी, हाऊसकीपिंग कोण करतली अमकी कंपनी, आणि कितें करतली अमकी कंपनी. सो त्या कंपनीच्या त्या वर्कराक हॅरेसमेंट जावंक जायना ही आमची जबाबदारी आणि GMRची जबाबदारी. आणि जर अशें जाला आसा जाल्यार ती निदर्शनाक हाडपाची आमची जबाबदारी GMR कडेन. उपमुख्यमंत्री माझी तोय सांगतालो की मोपा एअरपोर्टार सगळ्यांक आमी जॉब दितले. आयज तशें म्हाका दिसना, कारण आयज जे हय काम करता तांकां ह्यो गजाली फेस करचे पडटात. सो अशें जावचें न्हू. तेंच्या कडेन हांव रिक्वेस्ट करता GMR कडेन आणि जो CLR आसा मॅनेजर तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता की ह्या भुरग्यांक खंय तरी सांबाळून घेवचें. जर हेंचे कितें चुकत आसा समजून सांगपाचें आणि जे कितें कंपनीचे पॉलिसीज आहा ते क्लियर करचे भुरग्यां कडेन. आनी व्हडलीशी मागणी कांयच ना तेंची. हो आता विषय रजिस्टर केल्यात हे सगळे अमके स्टाफ. सध्या पहिली ऑथॉरिटी म्हणजे कंपनी. सो कंपनी कडेन तेंच्योच पॉलिसी आहा ते क्लियर जावपाक जाय, मागीर फुडले गजाली. GMR कडे सुटले ना म्हणजे काय करता पुढे? मागीर आसा न्हू प्रत्येक ऑथॉरिटी आसा त्या ऑथॉरिटी कडेन वयतले. पण म्हाका तरी दिसता आशा आसा की ह्या विशयाचेर CLR कंपनीज विशय तोडगो काडटली. आमकां फुडें वयची गरज नसतली. जर सॅलरी स्लीप जर तुम्ही पळयली जाल्यार हेजेर पळय कितें आसा ते ADM म्हणून आसा 18 रुपया, PF आसा, बाकीच्यो गजाली नात तेंकां. ESI खंय आसा, HRA खंय आसा, हय हेजेर HRA आसा आणि तेजेर HRA ना. ओके आता कितें डिसिजन पारखे म्हणून हेणे सांगलें आमकां फोनाचेर. आणि फाल्यां 4 वरांचेर मिटींग जातली. तेच्या उपरांत आमी कळयतले. जर आमकां दिसता की खंय तरी पाणी मुडटा किंवा सारखे आमकां सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर मेळनात किंवा अश्योरन्स मेळना जाल्यार हो विशय आमी GMR कडेन व्हरतले. अपॉइंटमेंट लेटराचेर कांय स्पेसिफीक केल्लेलें ना आसा तशें, म्हणजे अशे ह्यो अटी आसात किंवा तशे ह्या आसात ना. तांकां पेमेंट कितलो आसतलो कितें DA अलाउन्स हे पयलीं डिक्लेअर करून आसले काय? हां तो HRA बीन मेन्शन केलेलो. सो फर्स्ट टायम DA वाडलो. तुमचे प्रॉब्लेम काय म्हणा, तुमचे प्रॉब्लेम विषय म्हणा तुमचा. प्रॉब्लेम म्हटल्यार ते स्लिपी आहात आमचे स्लिपी. तेजेर पयलीं आतां म्हटल्यार गेल्या वर्साचे स्लिपी पळोवंक वचत जाल्यार ESI आहा, नाजाल्यार मदीं ग्रुप इन्शुरन्स म्हणा ते डिडक्ट करी आसले. पूण तो एटलीस्ट इन्शुरन्साक वचत ते. आतांच्या स्लिपींचेर इन्शुरन्स ना, ESI ना, कांय ना. PF येता, PF वयता. आतांच्या स्लिपींचेर इन्शुरन्स ना, ESI ना. आणि ADM चार्जीस म्हणून कसले तरी लायले. प्रत्येकाचे 18 रुपया ते कट करतात. ते ADM चार्जीस आमी तांकां विचारले हे कसले चार्जीस, तांकां फूल फॉर्म सुद्दां खबर ना. HRाक फूल फॉर्मय खबर ना. ADM चार्जीस कसले ते कसले हांकां फूल फॉर्म खबर ना जाल्यार ते डिडक्ट करपाक तांकां कॅल्क्युलेशन खंय करतले, कशें कितें काउंट करता ते डिडक्ट. HR कोण तुमचो? HR ती उमेरा खान म्हणा मॅडम आहे. ओके कंपनी CLR फॅसिलिटी सर्विसेस प्रायव्हेट लिमिटेड. ओके. नाव कशें तुजें बाई? नाव माझे शंभा गडेकर. ओके.